Welcome back to Inqua News. A Jupiter scooter bearing registration number GA06R7577 has been lying abandoned for the past 3 months at Pole Lolie in Kankona. Locals say the vehicle appears to be in working condition, but no owner has come forward so far, raising suspicions that it may have been stolen and dumped. The Kankuna police have appealed to public to share any information regarding the scooter or its owner and report to the nearest police station. पोळे लोलये काणकोण गोवा हांगे स्कूटर ज्युपिटर GA06R7577 ही स्कूटर हांगासल्यार 3 म्हयने जाले आनी ही हांगा आशिल्ल्यान लोक रावन रावन विचारतात की एक्सिडेंट जाला काय कितें जाला म्हूण चवकशी करतात। पूण स्कूटर बरी कंडिशनान आसा। हांगा हाडून दवरून कोण तरी गेला आनी ताका लागून लोकांच्या मनान एक भितीचें वातावरण निर्माण जालां की हांगा स्कूटर इतली बरी हाडून उडपाचें कारण कितें काय म्हूण। जो कोण ओनर आसा ताणें जर हो रिपोर्ट पळयत जाल्यार ताणें काणकोण पुलिशे कडेन चवकशी करची आनी ही स्कूटर व्हरची म्हूण आतां लोक मागतात। पोळे लोलये काणकोण गोवा हांगा एक ज्युपिटर स्कूटर GA06R7577 ही 3 म्हयने जाले रस्त्यार तिच्यात पार्क करून दवरिल्ली आसा आनी ही हांगा रस्त्यार पार्क केल्ल्यान येवपी वचपी लोक पळयतात आनी अरे ही स्कूटर रस्त्या सायडीक कितें आसा म्हूण प्रश्न करतात। आतां रस्त्या सायडीच्यान स्कूटर 3 म्हयने एकाच जाग्यार राविल्ल्या कारणान आनी ओनरूय कोण आयले नासल्या कारणान लोक आतां भिल्यात, कारण स्कूटरी कितें उरपाक शकता काय चोरये गेल्ली स्कूटर म्हूण लोकांनी प्रश्न केला। त्याच बरोबर लोक मागतात हो न्यूज पळोवन जो ओनर आसा गाडयेचो स्कूटरीचो ताणें ताबडतोब येवन ही स्कूटर घेवन वचची म्हूण लोकांनी डिमांड केला, कारण रस्त्या सायडीक ही स्कूटर आशिल्ल्या कारणान एक भितीचें वातावरण आनी दुसरे चुकून गाडी जर सायडीक कोणाली येत जाल्यार हाका मारून कोणी मरूंक बी शकतात। ताका लागून तातूंत बेगीन ओनरान आपली गाडयेची चवकशी करची आनी व्हरची म्हूण पब्लीक डिमांड करता। इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण।